आमचे एक ब्युटिफिकेशन ऑफ द लेक जाल्ले हा एक पयल्यार आमकां गोमता काय बरें जालां पळय तें आनी मागता हें बरे भाशेन जाल्या पुरो म्हूण हें बरे भाशेन कोऑपरेशनान एटिट्यूड दवरून आमचें हें काम फुडें सरल्या पुरो म्हूण आमचो MLA आमकां सदांच तयार आसा आमकां जाय पळय तें बरें करपाक फुडें पळयल्यार तुमकां तो पाठो दिसता ताजेरूय बरें दिसता लोकांक वचपाक येवपाक तशेंच आमचे फुडले वयले कोयमाडात मातशें कितें डेव्हलपमेंट करपाचो आहा तो जातलो म्हण मागता आनी सगळ्यांच्या नांवान तुका देव बरें कर म्हणटा आनी देवान तुका फुडल्या इलेक्शनाक भोव मतांनी निवडून हाडल्या पुरो म्हण मागता थँक्यू. तर म्हाका मागीर पार्टीन MLAन सांगलें की हें काम घडोन आयलां म्हूण आनी देवाक आर्गां दिता तांचे पासत आनी अशें धाकटो जावं व्हडलो वा ताका ऑपॉर्च्युनिटी मेळोन जे ते काम करता ताचे खातीर हांव देवाक आर्गां दिता एका मनाचे एका काळजाचे आनी बरे वावर करपी मनीस हे फुडारी जावंक आनी तांची देख दुसऱ्यांनी घेवंक चड करून हांव आमच्या MLAक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें उतर पाडलें आनी हें घडोन आयलें. आयज आमी आतां इनॉग्रेशन ऑफ द कमेन्समेंट ऑफ द वर्क आमी स्टार्ट करतलें काम हें तोळेचें काम करपाक इट्स अबावट 18,73,000 ही धाकली तोळी आमी ती तोळी केलो तेन्ना आनी सुभाष शिरोडकर येयलो तेन्ना इनॉग्रेशनाक लोकांनी रिक्वेस्ट केलें हें पासून करून दी म्हण देखून हें अप्रूव करून आयज तें काम स्टार्ट जातलें आनी आयज आमी काम करता आसतना स्टार्ट करपाक येयलें तेन्ना आमकां सांगलें बारीक हें आहा तें पासून करून घेतलें हें शेतकारा पासून बेनिफीट आनी हांव सद्दां शेतकारा बरोबर आसतलो तेंगे कितें प्रॉब्लम्स आहा तेन्ना फेस करपाक आनी सॉल्व करपाक एक प्रॉब्लम हांव सद्दां म्हणटा असेंब्लीन आनी भायर पासून की एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे सद्दां हांव पळयतां की पयशे नाय म्हणटात कित्याक शेतकाराक पयशे दिवपाक टायमार पयशे नाय शेताचे प्रॉब्लम जाले बुडले जाल्यार वा कितें जालें जाल्यार क्रॉप फेलियर जालें जाल्यार पयशे ना सगळे एप्लिकेशन घेतात मागीर सांगतात व्हडले सांगतात पयशे दिले पूण आमगे लोकांक पयशे पावनात हें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान टायम टू टायम घेवपा जाय हें काम WRDन घेयलां कित्याक WRD पासून हे शेत पासून असले वस्तू पळयतात सो हांव थँक्यू म्हणटा आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर चीफ इंजिनियर ऑफ WRD सालेलकर देन आवर he retired जालो actually he took a voluntary retirement Milind but I must thank him because he was the one who pushed everything and he went normally हांवें ताका फोन केल्लो वयता आसतना एक दीस पयलीं म्हाका कळ्ळें तेन्ना तो नेक्स्ट डे रिटायर जाता म्हूण हांवें ताका फोन केला आनी सांगलां नॉर्मली ऑफिसर एक्सटेंशन मागतात म्हूण तूं सोडून गेलो सो इट इज समथींग व्हेरी कमेंडेबल तेणें सांगलें तागे चेडो भायर आसा म्हूण तो वयता म्हूण थिंगा सो ही हॅज गॉन बट आय कांट फॉरगेट जस्ट बिकॉज तो गेलो म्हूण आमी विसरपा जायना ताका देन आवर AE विनू who is out of station on a family function so he was not here but Vinu Naik I want to thank him our JE Reshma and our ever cooperative smiling and happy Avinash Asgaonkar सद्दां आमकां आदार दिता आमचे लोकां बरोबर येता and I want to thank all the farmers आमगे सगळे शेतकार आहात ते and तुमी सद्दां शेत करून आमचे गांव सांबाळटात कित्याक म्हाका बरें लागना केन्ना शेत कन्वर्ट जाता तेन्ना आय एम ओपोज टू कन्वर्शन ऑफ शेत आतां प्लेन लँड आसा जाल्यार रॉकी लँड आसा जाल्यार तेजेर तुमी डेवलपमेंट केलें जाल्यार म्हाका प्रॉब्लम ना बट शेत पुरयलां आनी शेताचेर कितें बांदलां म्हाका तें खरें बरें लागना सो तुमी शेत दवरतात म्हूण बिकॉज आमचे गोंय स्पेशली आमचे गांव आहात ते आनी भितरल्या गांव आहात ते दे आर डिपेंडंट ऑन एग्रीकल्चर आनी एग्रीकल्चर आमी सपोर्ट करना जाल्यार सरकार सपोर्ट करना जाल्यार total failure and the village economy will fail, village employment will fail and people will migrate to other places. So my appeal also to the generation which is doing, encourage the youth to come forward and to take up this love for agriculture so that the work can be done without any problem. I thank each and everyone who's come here and taken time to be with us and especially the press and the media. Thank you. I also want to thank our Deputy Sarpanch, Abhitnya Satadekar, the youngest Deputy Sarpanch we have had and who is very energetic and always along with the people doing work and positively. I want to also thank Nettie, who is the local punch member of this ward, who is connected with the people and the farmers and she is doing her best to make sure that they get whatever they need.
I also want to thank Pranesh Naik, Panch member and also former Sarpanch of the village Panchayat Aldana, and for his immense contributions always, and his good thoughts and messages to me and requests which have been we try to fulfill. Also Sebi, who is Panch member, who has been the voice. I've known him even before he contested election and before I contested elections, who has been studying matters and raising issues in the various Gram Sabhas, and also a good guiding force in our Panchayat. And with the team like this, also I can't forget my Panch member of Kurzme of my ward, Babita Falkar, who is also all the time with the people and working hard. And I wish that the team continues to do the work equally well, so that people's demands are met. Thank you.